Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. आमकां एक बरी गोश्ट जाली आज की एनजीटीन आमची जो मॅटर आशिल्लो आनी हांव कंटिन्युअस फॉलोअप करतलो एवरी टायम मिटींग घेतलो आनी खंय तरी आमचे जे 2011 नोटिफिकेशन खूब पयस पडलेले ते लागीं हाडपाचें काम करतलो तेजे आज म्हाका दिसता एक रॅकॉग्नायजेशन जालें की आमकां टायमूय दिलो अप टू 30th December आनी 31st January मेरेन फायनल करपाक प्लस सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे MoEFAक सांगलां की तुमी गोंयचो प्रश्न आसा तो NCSM बसोन तुमी करचो अशें फस्ट टायम असो म्हाका दिसता NGT दिवप म्हणल्यार एक आमकां वालोर गोंयकारांक तशेंच आमचे जे डायरेक्टर आनी बाकीचे सगळ्यांक आसा कित्याक दे वेर सिन्सियरली फॉलोइंग अप टू फिलिंग्स आनी मँडेटरी सगळे तेणी सारकें कितें करता डेली कितें करता कशें मिटींग घेता कितें आसा सगळें दिल्लें आनी NCSM आमकां कॉपरेट करना जाय तशें म्हूण आमचे डिले जाले म्हूण आमी स्थापीत करूंक शकले फस्ट टायम कोणे तरी MoEFAक सांगलां की गोंयान हें जें करपाक जाय तुमी मोटी परून NCSM जे एजन्सी तुमची आसा तांकां घेवन बेगीन करपाक जाय अशें तेणें चाबूक दिलां सो म्हाका दिसता हें पळोवपाक गेल्यार इट इज अ वेरी गूड थींग फॉर गोवा एन्ड आय रियली फील दॅट आय शूड टॅल द पिपल ऑफ गोवा दॅट वी आर सिन्सियरली वर्कींग टू फिनीश द CRZ प्लॅन ऑफ गोवा 2011 एट द फास्टेस्ट पॉसिबल वे कितलें जालां अजून मेरेन काम आमचें काम चालू आसा खुबशीं कामां केल्या पूण कितें आतां NCSM तसो दिना म्हूण आतां तशें तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा आमी फुडें करता तेन्ना आमी बायोडायवर्सिटीकां घेतल्या बायोडायवर्सिटी जे आमचे कमिटी आसा तांकां घेतल्या WRD कमिटीक घेतल्या तेंची जे सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंट आसा हे सगळे एकठांय घेवन आमी सगळ्या फिल्डार वचून काम करता